झर जेजू दिता जिविताची झर जिविताची झर जेजू दिता जिविताची झर पवित्रत्म्यातई वाळता जिविताची झर जिविताची झर पवित्रत्म्यातई वाळता जिविताची झर जिविताची झर जिविताची झर जिविताची झर जिविताची झर जिविताची झर हांव येयलां तुमकां जिवीत मेळ्ळो म्हणून बरोवन उमतोंच्या मापान तें मेळ्ळो म्हणून म्हणटा जेजू. मोगाच्या दैजी वर्ल्ड TV विक्षकांनो, तुमकां सर्वांक फादर जेरिसो प्रणाम. हांव तुमकां सर्वांक एक बरी खबर हाडून आयलां. ह्या एप्रिलाच्या पयल्या तारखेतावन सकाळीं 6:30 वरांतावन 7:30 वरां पर्यंत सदांय जिविताची झर वाळटली. तशेंच हर एक आयतारा सकाळीं 9 वरांतावन 10 वरां पर्यंत मेसाचें बलिदान तशेंच वाचपाचो नियाळ तुमकां आयकोंक मेळटलो. आमी सकयल संतोश पावया, देवाक अर्गां दिवया, जिवंत जेजू ते आमचो भावार्थ वाडया आनी सडया. तुमकां सर्वांक देवाचें बेसांव. म्हजे मारिपात गेल्या शिवाय कोणाचें आनी बापा सशी वचूंक जायना. त्यास बापा सशी वचोंक आनी बापा सशी आपण व्हरतल्या जेजू वळखोंक आयिल्ल्या म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यानो, ह्या दिसांनी तुमकां खंय वचोंक जाय थंय वचोंक कोणा कडेन विचारची गरज ना. तुमचे कडेन स्मार्ट फोन आसा तर, एंड्रॉयड फोन आसा तर, गुगलान मॅप्स आसात, ते ऑन करून खंय वचोंक जाय, खंयच्या अंगडी वचोंक जाय, खंयच्या शॉपार वचोंक जाय, कोणाक वचोंक जाय, खंयच्या हॉटेलार वचोंक जाय, खंयच्या पिकनीक स्थानाक वचोंक जाय, या खंयच्या देशाक वचोंक जाय, सकट तांतूं तुका वाट दाखयता. वय मू वय की न्ही. गुगल तुका संवसारांत वाट दाखयता. त्या गुगला विचार सर्गावेची वाट दाखयताय गी म्हणून दाखोवंक शकता गी. हां, देखून आमी फटवण पडचें नाका. आनी जायत्यांनी तांच्या मॅसेजांत म्हाका अशें संदेश दिलो, आमकां जेजू सशी हाडिल्ले तुमी म्हणून. कोणा सशी हाडिल्ले? हांव तुमकां जेजू सशी हाडूंक शकता, बापा सशी व्हरूंक शकना. देखून तुका तें सांगलें. पूण बापा सशी कोण तुका आनी म्हाका आमकां आपोवन व्हरता म्हणलें गरजेचें. देखून हांवें सांगलें म्हजे मारिफात गेल्या शिवाय कोणाचें आनी बापा सशी वचूंक जायना म्हणटा जेजू. देखून सो आयच्या त्या शुभ वर्तमानाच्या वयर कितें बरयलां, जो असो शुभ वर्तमान अवसर 14 आनी वळ 1 वाचच्या पयलें वयर कितें बरयलां? बापा सरशी वेची वाट जेजू. खंय वेची वाट? तर तुका आनी म्हाका आमकां हर एकल्याक बापाच्या गोपांत वन पावयता कोण? पूण आयच्या शुभ वर्तमानांत जेजू आमकां सांगता न्ही अवसर 14 आनी वळ 1 कितें म्हणटा? तुम्ही कळवळची नाही. आमी केदाळ कळवळटा. तुम्ही कळवळचे न्ही, केदाळ कळवळटा. वाट चुकलेल्या वेळार वचून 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 बार फाटी मुखार फाटी वचून वचून वाट चुकल्या वेळार वय मग सारकी वाट कळीत असल्यार आनी त्या सारक्या वाटेन चलोन सीदा आमकां खंय पावूंक जाय थंय पावल्या वेळार कळवळटा गे. शाबीतान संतोशान वचून पावता गी ना. देखून आज कळवळ्ळें कित्याक, कश्ट कित्याक, खंत कित्याक, बेजार कित्याक? कित्याक म्हळ्यार आमचो शेवट आमकां कळीत ना. देखून आमी संवसार आमचो शेवट म्हणून जियेता तर आमी कळवळटा. आनी साबार जाणां हांव आयकलां हे पिडेस पळय तांचो शेवट आनी की जिये जे म्हणल्यार व्हड व्हडले कळवळे सड.
पूण कोण सांग पावला बरी हांव जियोंक की तयार मरोंक की तयार जियेल्यार सोम्यासो मेल्यार सोम्यासो म्हणून आनी हांव बेगीन वचोंक खुशी व्हरता सोम्या सांगात रावंक खुशी व्हरता म्हणल्यार चिंता पासत जाल्यार कळवळ्ळे आसल्यार वळवळ्ळे आसनात. कित्याक म्हळ्यार भिरांत भिरांत जितली भिरांत तुका उब जाता तितले चड कळवळ्ळे. जेन्ना तुजो शेवट म्हाका बेगीन वचूंक तुका हांवें साहित्य पण तुमच्या गमनाक काडलां. दीस वेता वेताना वेळ वेता वेताना आमी पोंडाक लागीं न्ही आमी त्या दाळा शेवट आज जेजू तें तुका आनी म्हाका आमकां परत सांगूंक कशी व्हरता. तुमी कळवळचे न्ही, तुमी भियेवचे न्ही, देवाचेर विश्वास दवरा, म्हजेरय विश्वास दवरा. हें गरजेचें. आमचो विश्वास कोणाचेर, आमचो भावार्थ कोणाचेर, आमचो भरोसो कोणाचेर, आमची पातयेनी कोणाचेर, आमकां धैर्य कोणाचेर. आज आमी सबारपटी मनशांचेर पातयेवन आमी चलवाल्या दनी शेवटाल्या. देखून देवाचेर विश्वास दवरा आनी जेजूचेर विश्वास दवरा म्हणटा. ह्या दोगांक सोडून कोणाचेर विश्वास. देखून तुजो संबंद सोम्या कडेन आसा जाल्यार तूं हाका ताका हांकां ताका राखून रावनाय. म्हजो पूत म्हाका मेळूंक आयलो गी, म्हजी धूव म्हाका मेळूंक आयली गी, म्हजी बायल म्हाका पळोवंक आयली गी, घोव म्हाका मेळूंक आयलो. तितून पर्यंत भाव भयणीन तुका आनी म्हाका आमकां सुमी तयार करता. देखून बापाच्या घरा जायतीं कुडां आसात. नातली जाल्यार हांव तुमकां पयलेच इतलें सांगल्या उपरांत आमी आमच्या यात्त कुडांचेर आमची दिश्ट. जेजून सांगलां जायतीं कुडां आसात म्हणून तें कूड आमी तयार करच्या बदलाक त्या कुडा खातीर आमी आमकां आमी तयार करच्या बदलाक संवसारांत आमकां बिडार जाय. आदल्या शिकोवण्यांत ती बाबा एन्ड्रू सांगलें बिडार सगळ्यांक जाय, जायची नाका. हर एक मन जातीक जाय, सुकण्याक जाय, माशलेक जाय, जीव दाळ्याक एक बीळ जागी नाका. कोल्याक आसात माटी, सुकण्याक आसात गोंटेर म्हळांक ना जेजून. ते शाश्वत बिडार न्ही. तेका साबार आसात कुडां. बापाच्या घरा जायतीं कुडां आसात. नातले तर हांव तुमकां पयलेच सांगतो, हांव आतां वचून तुमकां एक जागो तयार करता. फळां न्ही आमी तयार करूं ना, तो तयार करता. साबार पटी तुमी पळयला न्ही आमची संवसारी बरें घरां तयार जाता. कोण कोण आमकां तयार करता. आमी काली मुडो काडून आनी कालें गडे काडून आनी कालें रांदे काडून कालें भितर वचूंक मात्र पळय ना तुमी घरांत वाकल जाता ना. तयार केलां कोणें, कोंडलां कोणें, बांदलां कोणें, ताका उदकांत घालां कोणें, ताका पेंट ओडला कोणें, जाय जाल्यार पुरो तें तयार केलां कोणें, कोणें दुसऱ्यान. आमी केवल वजें काणी घेवन भितर वता आनी आमकां त्या घरा वता आनी त्या वजें काणी भितर वचूंक आसा. ना तर हांव तुमकां सांगतो नासलो म्हणून तूं हांगा सांगून रावंक ना भाव भयणीन. आमचे वनी पयलेंच गेला पळय म्हणटा कितें हांव आतां वचून तुमकां एक जागो तयार करता. तो गेला की ना, पूण गेल्ल्याक आमी हांगाच दवरून घेतला. साबार जाणांक पळय न्ही तो गेला, सोडून गेला, जैतेवंत जाला, मेमेवंत जाला, सरकार बापाच्या उजव्याक तो आसा की ना, उबो आसा की ना. जाल्यार हें सत आमकां जेजून कळीत केल्या उपरांत हांव आतां वचून म्हूण सांगल्या उपरांत आमी ताका हांगाच दवरला, पोंडांत हांगाच दवरला, कुर्सार हांगाच दवरला, ताका गर्द्याच्या कोट्यान हांगाच दवरला ताका. तो गेला आनी तयार करनासा तुका आनी म्हाका आमकां. एक दीस तो येतलो आनी तुका आनी म्हाका आमकां आपोवन जैत्यांक आपोवन गेला ताणें आमकां मात कळीत ना. ताका जाय जाल्यार ताणें आपोवन येला वचून तयार करतलो आनी जागो तयार करतस तो म्हणालो. हांव वचून तुमकां एक जागो तयार करतस. हांव आसतलो थंय, तुमी आसच्याक हांव पाटी येवन तुमकां म्हजे सवय आपोवन व्हरतलो. देखून तो कालच ती मेसेज आयल्या, शी इज गॉन टू बी विथ जीजस म्हणून. न्ही हांव समजता जीजस केम इन टू हर म्हणून ताणें शी इज गॉन टू बी विथ जीजस म्हणून. पूण आतां देवाचें उतर आयकताना आमी वाचताना जीजस केम इन टू हर म्हणून जेजू आयलो आनी ताका देखून तूं मरी मगदलाची मरी म्हणटा न्ही ताका कोणें व्हेला थंय ती जेजू कोणें व्हेला म्हणटा वय मू. पूण आतां जेजूक वळखल्ल्यांक सतमंतल्यांक भावार्थांत आसलेल्यांक आमी कितें म्हणचें जेजून ताका जेजून तिका उखोल मेला आपोवन मेला. हांवूच येवन तुमकां व्हरतलो म्हूण सांगलां की ना ताणें. आनी आमी व्हरचें घाले मोडे मात्र.
आपोसाची कृत्या वचो 1 वळ 10 तो नाही का अशी सडत वेताना सडत वेताना आणि ते आनिकी आनी की मळबाकस दिश्ट लावन आसतना तांची दिश्ट काय आसा जेजू सडत वेताना तांची दिश्ट मळबाचेर आसतना धवे वस्तू नेसलेले 2 जण आ. एकाच सणे तांचे सरशीन उबे झाले ते म्हणाले गलिलियाच्या मनशानो तुम्ही असे मळबाक दिश्ट लावून कित्याक उबे रावल्या खंय दिश्ट तांची फोंडाचेर गी मळबार सोडून वेतेल्या सर्गाक सोडून गेल्या जेजूचेर जैते वंदरल्या जेजूचेर तुम्ही पळयतात हो तुमचे मदलो वयर उखल वेला तो जेजू जसो तुम्ही ताका सर्गाक सोडून वेताना पळयला तसोच परत्यान येतलो परत्यान येतलो तुवें खंडीत जावन त्या सर्गाक सोडून गेल्या भावार्थान तुवें सत मानला जाल्यार तुका आपोवन व्हरूंक येताना देव उरलोय तूं पळयतलो कित्याक ताणें म्हणा हांव वचून तयार करन हांव फाटीं येवन हांव पाटी येवन तुमकां म्हजे सवय आपोवन व्हरतलो हांव दुतांक धाडटलो म्हणूंक ना ये देव दो तुका कशें आयला खंय जावन आयला म्हाका समजना आसा गे खंय तरी तशें देवदूतांक धाडटलो म्हणून म्हज्या ल्हानपणांत तर बाळपणांत तर म्हज्या दोळ्या मुखार त्यो यें दवरलें फायनलान दवरलें तशें शिकयलां म्हाका देवदूत बरो आत्म्यान देवदूत सर्गाक व्हरतात म्हणून हांगा जेजू म्हणटा आपुणूच येतलो न्ही हांव पाटी येवन तुमकां म्हजे सवय आपोवन व्हरतलो पळय न्ही भाव भयणीनो इल्ली सूख समजून न्ही आमकां दिल्या हें धैर्य दिलां जाल्यार जेजू येवन आमकां व्हरतलो म्हणटा कोणी नाका म्हणटात गे कोणी भियेते ना मात्र न्ही राखून रावते ताका आपोवन येयलो म्हाका आपोवन व्हरून केदाळ येताय जेजू म्हणून हें पळय आवड आयिल्ल्या वेळार आलतोडीत आनी पोलतोडी वचूंक आसा जाल्यार एक एकल्याक तूं व्हरतात न्ही ते काय म्हणटात रोप वे म्हणटात ताका हो एकलो पावले पूण अय्यो तो पावलो हांव केदाळा पावता हय मू इशिले आलतोडी आसले पोलतोडी वचून राखून रावतात की ना आज भाव म्हयने अशें देवाचें उतर आमी स्विकार करता तर कितें येवंक आसा तें येतलें आनी वेतलें पिडा येतले न्ही वेतलें मोरनी येतलें आनी वेतलें देखून जेजू मुखार कितें म्हणटा हांव वेता तें वेची वाट तुमी जाणा हें गरजेचें तो खंय गेला म्हणलें तुमकां कळीत आसा तो खंय गेला खंय वचून पावला पवित्र पुस्तक साक्ष दिता तो सोडून गेला तो जैतेवन जाला महिमेवन जाला तो पुनर्जीवन जाला मागीर पयल्या वचपान तेन्ना सामको आयको मेळटा पुनर्जीवन जाला देवान ताका उठयला आपल्या गोपांत महिमेवंत केला देखून आमची दिश्ट थंयसर देखून आज देवाचे उतर आयकल्ल्या उपरांत आमची कितें म्हणटात रावची आशा न्ही वेची आशा चडाची वचून ताजे सवय रावची आशा उपजायची कोणा सांगात देखून हांव खंय वेता तुमी जाणात म्हणटा ना हांकां कोणाय की कळीत ना तोमास कितें म्हणालो तोमास तवळ म्हणालो सोम्या तूं खंय वेताय तें आमी नेणाव तर थंय वेची वाट आमी जाणा जावची कशी आनी हो तोमास म्हणटा तूं खंय वेताय आमी कशें जाणाव ताका जेजू कितें म्हणालो जेजून ताका जाप दिली हांवच वाट सत आनी जिवीत म्हजे मारिफात गेल्या शिवाय कोणाच्यानी बापा सरशी वचोंक जायना तूं खंय वेताय म्हणून आमी नेनाव म्हळें तरी जेजू खंय गेला बापा सरशी गेला तुका आनी म्हाका आमकां खंय वचोंक आसा बापा सरशी वचोंक आसा वय मू आपोवन व्हरता कोण कित्याक पूण ताणें आपोवन व्हरच्या पयलें भाव म्हणून 3 संगती ताणें तुजे मुखार म्हजे मुखार आमचे मुखार दवरल्यात हांवच वाट म्हणलें पयलें आयकोवया खंयची वाट धरल्यार आमी बापा सरशी वचना ही वाट धरल्यार मात्र आनी ओन्ली वे एकच वाट देखून जेजू म्हणे हांव संवसाराचो उजवाड म्हजो पाटलाव करता तो जो हांव सांजेला वचवर 8:12 जॉन 8:12 कितें म्हणालो जेजू परत्यान तांचे लागीं उलोवन म्हणालो हांव संवसाराचो उजवाड म्हजो पाटलाव करता तो काळो कांसल सोना देखून जेजून आपल्या शिसांक विसर म्हळें म्हजो पाटलाव कर आतां पाटलाव करचो म्हण कितें पाटल्यान वेचे कोणाच्या पाटल्यान वेचे साबार जाण म्हणटा तुमच्या पाटल्यान येता तो ताज्या पाटल्यान गेला हो हाज्या पाटल्यान गेला तें ताच्या पाटल्यान हाज्या पाटल्यान गेला म्हणटा वय मू
समजात आम तुमकां तूं आनी हांवें कोणाच्या फाटल्यान वसाचें जेजूची सांगमिस्तान ताणें कितें म्हळें ये आनी म्हजो आं आनी पोर पेद्रू कितें कितें म्हळें तूं म्हजो मोग करताय गी म्हणून निसा निमान कितें म्हणालो तो आतां ताज्या फाटल्यान वेचें म्हळ्यार तो आमच्या कितें जावन गेला वाट व्हरून गेला तो तुका आनी म्हाका आमकां वाट व्हरून गेला ताजो फाटलाव केल्लो हर एकलो वचून पावता खंयसर तो वचून पावला थंयसर धर्म तुका बापा सरशी तुजी जात तुका बापा सरशी तुजी भास तुका बापा सरशी तुजो देश तुका बापा सरशी ना कोण तुका बापा सरशी व्हरता देखून वयर कितें बरयलां परत्यान वास जॉन 14:1 वयर कितें म्हणलां जेजू जावन आसा बापा सरशी वेची वाट बापा सरशी वेची वाट हांव तूं बिलकुल तूं भाव सोनूज म्हजी वाट जेजू म्हजो पाटलाव करता तो कितें वाचलें जॉन 8:12 हांव संवसार हांवूच तो संवसार सोजवाड म्हजो पाटलाव करता म्हजो पाटलाव तो करता काळो तो. कांसल काळो कांसलचो ना. पूण ताका जिविताचो उजवाड आसतलो आतां जिविताचो उजवाड खंय आसा ससनाचें जिवीत खंय आसा आं सदां काळ आमी आसतले उजवाडां सदां काळ आमी आसतले करपें सदां काळ आसतले आमी कितें शांतींत सदां काळ आसतले महिमेंत सदां काळ आसतले आमी सुखांत जिविताचो उजवाड बांबयन ताजो पाटलाव केल्ल्यांक ताणें बसयलां खंडीत पावतल्या देखून सूख कोणी ताका सोड आनी कोणाचो पाटलाव करूंक वचनाका हांवें सांगलें हेरांनी आमकां कोणा सरशी आडयेत कोरिंथकारां पयल्या पहिल्या पत्रां वचून 11:1 कितें म्हणटा सांग पावलो हांव ताजो पाटलाव करता देखून तुमी म्हजो पाटलाव करा हांव तुमकां सैताना सरशी वरिना कोणा सरशी व्हरता आयका देखून जशें हांव क्रिस्ताचो पाटलाव हांव करता क्रिस्ताचो पाटलाव करता तशें तुमी म्हजो पाटलाव करा हांव क्रिस्ताचो पाटलाव करता देखून आं तुमी म्हजो पाटलाव करयात कित्याक हांव कोणा सरशी व्हरता तुमकां देखून हांवें तुमकां बरोबर सांगलें खंयच्या सेवकान तुका या म्हाका आमकां क्रिस्ता सरशी हाडयेत बापा सरशी व्हरूंक बापा सरशी वेची वाट कोण जावं आसा हां जेजूक देगेक दोन हांव तुमकां बापा सरशी आपोवन व्हरता म्हळ्यार कोणा वरी साद ना सभाजान जेजूस मध्यस्थ म्हणल्याचो अर्थ मागीर जेजू सरशी आयिल्ल्या उपरांत जेजू मध्यस्थ तुका आनी तुज्या बापाक ताज्या पयलें न्ही हें एक गमान ताडा तिमोथीचें पयलें पत्र वचत 2:5 जेजूची वळख नासतना कोणाक जेजू बापा सो आनी तुज्या मदलो मध्यस्थ जायना एक देव एकलोच देवा आनी मनशा मदलो मध्यस्थी एकलोच तोच मनीस जाल्लो जेजू ख्रिस्त जेजूची तुका संपूर्ण वळख जाल्या खरी वळख जाली जेच्या मोगान तूं आसाय ताज्या एकवटान तूं आसाय उजवाडान तूं आसा शांतीच आसा समाधानाच आसाय जेच्या कुडीचो सांदो जावन आसाय ताजे उपरांत तुका मध्यस्थ कोण बापान तुजे मदें जेजू पूण जेजू सची येवच्या पयलें जेजूनच म्हणा न्ही वसा मार्क चॅप्टर 16:15 जेजून कितें म्हळें उपरांत तांचे लागीं तो म्हणालो संवसाराच्या सर्व देशांनी वसा आनी सर्व रसनाक सुवार्ता परगट करा पळय मग आतां तुमचेर पवित्र आत्मो येतलो तेन्ना तुमी बॉल मेळटलें आनी थंय तुमी संवसाराच्या पंथान वचून तुमी कितें जातल्यात म्हाका साक्ष जातल्या कोणाक साक्ष जातल्या म्हणल्यार सत कितें जेजूक आमी परगट करतले म्हणून वय मग देखून जो माथेवाच्या वांजेलांत वसर 28 आनी 18 गी ना 19 कितें म्हणटा मॅथ्यू चॅप्टर 28:19 कितें म्हणटा देखून वसा आनी समेस्त परजांचे शीस करा बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी तांकां पवित्र स्नान दिया देखून भाव भयणीनो शीस जाल्ल्या उपरांत जेजूचे शीस जाल्ल्या उपरांत जेजूस तुजो म्हजो आमचो म्हणटा मध्यस्थ मध्यवर्ती पूण शीस जावच्या पयलें हें काम ही सुवार्ता ही जबाबदारी कोणाक दिल्या जेजून आपोस्तलांक दिल्या शिसांक दिल्या ह्या धर्मदूतांक दिल्या सूख समजनाकात संपूर्ण तरान तूं जेजूचो जाल्ल्या उपरांत खंडीत जावन तुका कोणी मध्यस्थ आसूं नजो देखून हांवें जायते फावटी सांगलां जेजूची वळख जाल्यार तुमी कोणा कडेन मागाचे जेजू कुलो मारीचे कित्याक जो संवंजले आनी तुमचो आवाज 14 आनी 11:13 आयका जॉन चॅप्टर 14:11-13 हांव बापा सवे आसा आनी बाप म्हजे सवे आसा हांव सांगता ते तुमी सत माना न्हय जाल्यार ही कामां पळोवन पुणी सत माना
सतत हांव तुमकां कितें सांगता सांगता जो कोण म्हाका सत म्हणटा तो हांव करता ती कामां करतलो. तितलेंच न्हय ताच्या की वर्ती कामां करतलो कित्याक हांव बापा सरशी वेता. उपरांत बापाची महिमा पुता मारिफात परगट जावच्याक म्हजे नांवी तुमी कितें विचारल्यारी हांव ते तुमकां दितलो. ताचे नामी आमी बापा लागीं विचारल्यात देखून तो हर मागण्या करता हे मागण्या आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताची नवी. आनी 14वी वळ तुमी कितें म्हजे नांवी मागशात म्हजे जाल्यार नावी मागशा जाल्यार हांव ते तुमकां दितलो. देखून भाव भयणी न्हू क्रिस्ताची संपूर्ण वळख जाली पण क्रिस्ताचे एकवट आयिल्ल्या उपरांत तुका आनी म्हाका आमकां आनी कोणाची गरज ना. पूण ताज्या पयलें क्रिस्ता तें हाडूंक क्रिस्ताच्या एकवटांत येवंक क्रिस्ताची वळख दिवंक सेवकांची गरज आसा की ना. देखून तुज्यांनी विंचले 12 जाणांक मात्रेणी 2 उंडे 2 मासल्यो आनी 5 उंड्यान उरलीं दारलीं भरलीं तांणी 12 जालीं परत्यान तांणी कितें करूंक हेरांक वांटूंक जावं पुरो एक वपार संकेत रीत. देखून तांकां जेजू म्हणटा वाट ती जेजूच्या फाटल्यान वचूंक तुमी तयार करा. परचे शिकोवणी सांगलें एकच गवळी खरो गवळी नीज गवळी बरो गवळी कोण तो ताज्या हिंडांत हाडचें काम शिसांचें वैगिनी ताजें शिस करचें काम शिसांचें वैगिनी. देखून आमचे शिस जावंक खंयच्याच सेवकान तांचे शिस खंयच्या संस्थान तांचे शिस सांदे जावचें सांदे करचें गरजेचें न्ही. आमी कोणाचें शिस जायचें जेजूच म्हणटा न्ही गे म्हाका वळखनातले दैत्यो शेळयो आसात बकरे आसात तांणी म्हज्या हिंडांत येवंक आसा म्हणून. देखून वाट म्हळ्यार अर्थ ती. देखून जेजूच्या हाका एकवटांत हांड सोडा मागीर जेजूच तांकां मुखार सावन व्हरता. हे फावटी जेजू तुवें पाटलाव केल्ल्या कितल्यो साक्षी आसात अणभवार तेंच्या अक्रिस्तांवांच्यो जेजूक वळखल्या नंतर जेजूच सोमी म्हणून. देखून तो रोमाघरां बरोवन कितें वो भावार्थ कोणी आपणायला जाल्यार तुजें काम संपूर्ण जालां. जेजूच सोमी म्हणून तूं उसारताय जाल्यार त्या अंताक तूं येवन पावल्याय जाल्यार तुजें मिसांव काम सार्थक म्हणयात. ऐका रोमन्स चॅप्टर 10:9 जेजूस सोमी म्हूण तुज्या वंटांनी तूं परगट उसारशी जाल्यार हांगा देवाचें उतर आयकल्या उपरांत हांगा आसलीं तुमी आतां हांगा हजर आसलीं या म्हाका आयकतलीं हर एकलीं हें उसारतात जाल्यार तुमच्याच वंटांनी तुमी उसारतात कितें जेजूस सोमी म्हणून तुज्या वंटांनी तूं परगट उसारशी जाल्यार परगट गुटान न्ही परगट म्हळ्यार कालें पब्लिकली परगट न्ही साबार जावन भियेना तूं भिवंक नजो जेजू म्हजो स्वामी म्हज्या वंटान हांव उसारता म्हज्या काळजांत हांव सत मानताय तर आनी देवान ताका मेल्ल्यांतलो उठयलो म्हूण तुज्या काळजांत सत मानशी जाल्यार तुका सडवण मेळटली. सुटका. देखून आज ह्या भावार्थान तूं आसाय गी म्हणलें आनी दुबाव आसा गी दुबाव आसलो डावट यू आर आउट बिलीव यू बट बिलीव इन हूम जीजस. आय बिलीव इन जीजस. साबार जाण येतात साबार ते सांगतात साबार इंटरप्रिटेशन आसतात तें पोर आमी मतीन दवरल्यार आतां पोरी म्हाका भावान पयल्यान सांगलां म्हजी शिकोवन तुमी कोणाक कान घेवंक आसा कान घ्या कोणाक कान घेवं नाका तें सोडा तुमचो भावार तुमी सांबाळा वय मू ताका आसलें ताजे उपरांत ती म्हाका दोगां तिगांनी फोन केलें. हांवें तांकां इतलें तुजो भावार्थ तुका देवाचें उतार मेळना सत कळीत जालां तुज्या भावार्थान तेर राव. आनी कोणी सांगता म्हणून आतां हांवें सांगलें ह्या भावानी सांगलें न्ही जेजूच्या एकवटांत. देखून हांवें तें कांतार केलें जेजूच्या मोगांत हांव रावता जेजूच्या वेंगेंत हांव न्हिदता जेजूच्या मोगांत हांव रावता जेजूच्या वेंगेंत हांव न्हिदता तो म्हाका दलयता तो म्हाका न्हिदयता तो म्हाका दलयता तो म्हाका न्हिदयता शांतेच्या बंदराक पावता शांतेच्या बंदराक. ही खात्री तुका जाल्या तर निश्चिंत निर्भीत जा. कोणें तुजो म्हजो आमचो भावार्थ दोंडळूंक सादस ना. कोणाक हांव नासलां कोणा साय म्हाका कुरसायला जेता तो हांव न्ही ओ भावार्थ पावलाक आसलो तो भावार्थ क्रिस्त असो म्हाका कुरसायला देखून जियेता तो हांव न्ही क्रिस्तूच म्हजे थंय जियेता. आनी क्रिस्त तुजे थंय जियेता जाल्यार तुमी जाणात ही खंयचेय दुसऱ्या लेखाक येना. ते बेश्टेंच तुमच्या बाबा तूं मतीक हाडन दोळ्या मुखार दवर कांय तुमी डिस्टर्ब जावचें नाका. हांव सत आतां सत
हांवें तुमकां सांगिल्लें म्हाका सुटका मेळिल्ली म्हाका वाट उक्ती जाल्ली सता वरवीं. हांवें सांगलें when I was 33 I was set free by John 3:33 कितें म्हणटा? जो कोण हां. ताची साख स्वीकार करता हां. तो देव सत्यवंत म्हूण रुजू करता. ते सत कोण? देव सत्यवंत बळवंत नीतिवंत देव तो सर्ग आनी संसाराचो एकच मात्र धनी तो सत्यवंत बळवंत नीतिवंत देव तो. आता बाप सत वय मू देव सत अपुट्ट सत गॉड इज ट्रुथ वय मू देखून तो शब्द आसलो देव मनीस जाल्यार जेजू ते बापाचे ते सताची संपूर्णता आसा. जुवांस वंजला वचून 1:14 मनीस जाल्यार जेजू ते बापाची संपूर्णता सता रुपार आसा. ऐका. आणि सप्त मनीस जालो आणि आमचे मध्ये जियेलो आणि कुरपेन आणि सतान भरले. सतान भरलो तो कुरपेन भरलो. देव सत बाप सत आणि त्यांचं सत संपूर्ण तराने जेजू मनशा रुपार येवन ते सत कितें जाता आमकां स्वतान बरयल्लो कुरपेन बरयल्लो म्हणून दाखोवन दिता. देखून हांगा जेजू म्हणटा हांव सत कित्याक ताका पळयल्लो बापाक. मागीर आयको मेळटा न्ही हांगा तातूंत 9वी आनी 10वी वळ जाणें म्हाका पळयलो. John 14:9 and 10. जेजू ताका म्हणालो फिलिपा इतलो काळ हांव तुमचे संगत आसोनी हांव कोण म्हूण तुका समजना मू. जाणें म्हाका पळयला ताणें बापाकी पळयला. आनी पोर तुमी आयकलें John 10:30 बाप आनी हांव म्हळ्यार कितें बापी सत पोती सत पवित्र आत्मा सत देवाची उतारी सत. पळया कशें एकाक एक ताळ मेळटा. बापातान पुता विंगड करूंक जायना पुतातान पवित्र आत्म्या विंगड करूंक जायना बापातान पवित्र आत्म्याक विंगड करूंक जायना बापातान पुताक या पवित्र आत्म्याक या सताकी विंगड करूंक जायना ह्या उतराकी विंगड करूंक जायना. पळया न्ही त्री एक देव एकवट पळया. देखून जेजू हांगा म्हणटा हांव सत. देखून म्हजें उतर तुमी सत मानता जाल्यार वय मू जो कोण म्हाका सत मानता तो मरा तरी मारताक म्हणून सांगून कितें म्हणालो जेजू John 11:25 कोण म्हाका सत मानता. ऐका. जेजू तिका सांगलें हांवच पुनर्जीवन पोण आनी जीव. जो कोण म्हाका सत मानता सत म्हणून मानता तो मरत जाल्यार कोणाक सत म्हणून मानचे न्ही म्हाका सत मानता. ह्या John 11:40 जुवांस वंजला वचून 11:40 मारताक परतून जेजू कितें म्हणालो? जेजू तिका म्हणालो तू सत मानशी सत मानून घेशी तर देवाची महिमा देखतली म्हूण हांवें तुका सांगलां. आता सत मानून म्हणल्यार कोणा मानचे? सत म्हणल्यार जेजूक मानचे न्ही आनी कोणाकी. देखून आमी सत म्हणटा म्हणल्यार मागणें म्हणटा पूण इल्लें चीत दिनो. सत म्हणटा देवाक सर पद्दतरा बापाक आनी संवसाराच्या रचणाराक क्रिस्ताक ताच्या क्ल्यास पुताक. पळय बापाक सत मानता पुताक सत मानता पवित्र आत्म्या सत मानता मात्र न्ही त्या बापा पुता पवित्र आत्म्या एकवटांत आसल्या मग देवान येता वय की न्ही. देवाच्या पवित्र सभेक आमी सत मानता. बापा पुता पवित्र आत्म्या सवय कोण एकवटांत आसा जेजू कोण पवित्र जाल्यार तांकां आमी सत म्हणून वय की न्ही. आतां तुवें पाटलाव करता जेजू हांवूय पाटलाव करता जेजू आमी सकड पाटलावदार आमी जेजूचे पाटलावदार आमी जेजूचे घेवन कोरेस आमचे शांतीपणाचे पाटलावदार आमी सकड जेजू पाटलाव करता जाल्यार ह्या पयस सभाक ही पयस सभा वय की न्ही कोणा सवय एकवटल्या जेजू सवय पवित्र जाल्ले आमी एकवटता. हें सत आमी मानून घेवचें ही पयस सभा म्हणून. हाच्या पयलीं तुमकां सांगलां खंयचेंच धर्मशास्त्र तांणी सांगल्या तांच्या धर्माच्या वडिलांक साक्ष दिना. खाली पवित्र पुस्तक मात्र जेजूक साक्ष दिता. वय की न्ही पळय जाल्यार तुमी करा. उरल्या धर्माचे तांचे पवित्र पुस्तकां तांचे धर्माचे याद पळय मुखेल याद तांकां कोणाकी साक्ष दिना. तांणी देव म्हूण लेखलेला कोणाकी साक्ष दिना. पण हें पवित्र पुस्तक जावं दी पोरनो सरलो जावं दी नवो सरलो जावं दी प्रवाद्यांचें उतर पण हांगा एकच आमचें काम जेजू स्वामी म्हणून तुमकां रुजू करून दाखय. जेजू तें बाप पूत पवित्र आत्मो आनी देवाचें उतार संपूर्ण जालां. देखून हांगा कितें म्हणटा पवित्र पुस्तकां कितें वाचलें जॉन 5:13 पुस्तकां म्हजे विशयान साक्ष दितात. देखून हांगा सत म्हळ्यार अर्थ तो सत तुमकां सुटका दितले म्हणान जेजू मू केदाळ सत तुमकां सुटका दिता. म्हज्या उतरां प्रमाणे तुमी चलचे जाल्यार ताजे उतारच
या जॉन 17:17 कितें म्हणटा जो असो म्हणजे वस्तू 17:17 सता वरवीं सतावर तूं तांकां पवित्र पवित्र कर. तुझे उतार सत आतां हांगा हांव सत म्हणा कोणें तरी आमी कशें पवित्र जाता कशें पवित्र जाता हांव सत म्हणा कोणें जेजून सतावरी आमी पवित्र जाता हांगा आत्तां कितें वाचलें तुजें उतार ते उतार कोण जेजू देवाचो शब्द म्हणलें हांव ताका दिला खंयच्या सायडीन तुमी येया येता थंयच खंय जेजू तशेंच जेजूक चुकोवन या आनी ते पवित्र पुस्तकांतले खंयचेच एक सत जेजू तावन भायर वचना भाव जेजू सचिन ताडटा तुका आनी म्हाका देखून तूं कितलें सत पळय देवाचें उतार जो सांजेला वचो 10 आनी 10 दुसरो भाग हांव आयलां तांकां जिवीत मेळो म्हणून बरो नमतोच्या मापान ते मेळो म्हूण साबारपटी तुमी आयकला ना बरो वो खाली उलोवन येता वो फेकू म्हणून जेजू फेकू न्ही जेजू कितें उलयला तें ताचें तें उठोवन दिसोन येता घडला मात्र न्ही घडटा घडोवनूच आसा नो डावट 100% विश्वास ते जिविताचें तें आसा जेजूक वळखले कडेन तुका जिवीत लाभोंक ना जाल्यार ह्या संवसारांत कोणी तसो जेजूक वळखून सत मानून देवाचे उतार स्विकार करून कोणाक जिवीत लाभोंक ना जाल्यार कोणी आसा जाल्यार सांगा बदलाक आमी आयकल्यो साक्षी जेजूक भेटलेल्या उपरांत एनकावंटरींग जेजू विशयांत आयकल्ले मस्त आसात आयकल्ले न्ही जेजूक वळखले आयकतात आतां तुमी आयकतात वय मू आयकल्लीं जायतीं आयकतात वळखल्यात गे म्हणून देखून तें कांतारान केलें ताका वळखोवया ताका जाणा जावया मोगताचो करुया ताका मान करया ताका नमन करया महिमा ताची ताका वळखोवया ताका जाणा जावया मोगताचो करुया ताका मान करया ताका नमन करया महिमा वळखल्यार आमी मोग करता ओके वळखल्या उपरांत जाणा जाता वय मू जाणा जाल्या उपरांत तो बरो तो भगवंत तो पवित्र तो शांत स्वभाव असो म्हणल्या उपरांत ताजे सारको दुसरो ना म्हणल्या उपरांत ताजो मोग करता घेना ताजे मोग करता जाल्यार ताका मान करता घेना ताका प्रणाम करता घेना नमन करता घेना आहा हें सगळें तुज्या म्हज्या आमच्या जिवितांत जेजू थंय जारी जाला बाबा हें जिवीत प्रत्यक्ष जाल्लें देखून तो जेजू जुवांचो शीस कितें म्हणटा जुवांच्या पयल्या पत्रांत असो 1 आनी 2 गी 3 हें जिवीत प्रत्यक्ष जाल्लें म्हणटा तो ऐका जिवीत प्रत्यक्ष जाल्लें ते आमी देखले हें जिवीत प्रत्यक्ष जालां ताणें मुळा मात्र न्ही हांव जिवीत मुळा न्ही मुळा मात्र न्ही देखून ती वाट जेजूची वाट म्हणून स्विकार केल्ल्यांक मात्र जेचे उतार सत म्हणून मानून घेतलेल्यांक आज जिवीत राखण आसा तांदूच आसा मुखार हें सासणाचें जिवीत आमी साक्ष दिवन उलयता म्हणटा ऐका हें जिवीत पहिले बापा सवय आसलें आनी उपरांत आमकां प्रत्यक्ष जालें देखून जेजू म्हणटा प्रत्यक्ष जालें म्हळ्यार जेजू थंय प्रत्यक्ष जालें देखून जेजू म्हणटा धैर्यान हांव जिवीत म्हणून प्रत्यक्ष जालें तेंच सासणाचें जिवीत क्षणीक न्ही तात्कालीक न्ही सासणाचें जेजू दिता तुका जिवीत सासणाचें जिवीत पळय न्ही तुका हांव जिवीत म्हळ्यार तें आनी हें तुवें घट्ट धरलां जाल्यार तुजो शेवट तदा तुका समजा ह्या ससनाच्या जिवितांत तुवें आनी हांवें भागीदार जावच्या खातीर कळवळचें न्हय कंत काडचें न्हय भियेवचें न्हय केन्नाय तुवें जेजूच्या सांगाता जेजूच्या वाडान धैर्यान जिये जेजूच्या सांगाता जेजूच्या उजवाडान धैर्यान हें आसा सकड त्या खातीर तो शेवट तुज्या दोळ्या मुखार दवरून तो शेवट तुवें आपणावच्या खातीर देखून तुजें तितलें सांगून हांव वाट सत आनी जिवीत आनी निमाणें हें तुवें जोडलां तर सत वाट तुका उक्ती जाल्या सत तुका कळीत जालां जिवीत तुवें आपणायलां तर कितें राखोन आसा तुका आनी म्हाका मुखार म्हजे मारिफात गेल्या शिवाय कोणाचे न्ही बापा सरशी वसोंक जायना बापा सरशी वसोंक तेनी संगती गरजेच्यो वाट सत आनी जिवीत तुवें आनी हांवें आमी आपणायचें कोणा थंय जेजू थंय आनी हें जिवीत जोडचे खातीर आयच्या पयल्या वचपांत आमी आयकता भाव भयणीनो आमी आयकता धर्म तुज्या कृत्यांत वचप 13 आनी 20 आनी 7 आनी 33 पर्यंत Acts chapter 13 and verse 26 to 33 म्हज्या भावानो
अब्राहमाचे संततीच्यान पण हांकां पावलो हांगा कितें म्हणटात संबोधीत करतना कितें म्हणटा म्हज्या भावान कित्याक ती आनी वळखोंक नात हांकां आतां आमी वळखले बरी क्रिस्तांव वळखले बरी आमकां वाट उक्ती जाले बरी तांकां उक्ती जावंक ना तांणी सत स्विकार करूंक ना तांणी जिवीत जोडूंक ना देखून तांकां पयलें कोणा सरशी कोणाच्या एकवटांत हाडूंक पडटा तुमी म्हज्या भावान अब्रामाच्या संततीच्यान अब्रामाची संतत आतां आमी कोणाची संतत म्हणयत आतां आमी अब्रामाची संतत म्हणूंक जायना अब्रामान आमकां बापासून एकवटावंक ना कोणें आमकां आनी पोरी तुमकां तें देवाचें उतर दिलें कोरिंथांत बरयल्ल्या पहिल्या पत्रांत 3:23 आमी क्रिस्ताची आनी क्रिस्त पूण तुमी क्रिस्ताची आमी क्रिस्ताची आनी क्रिस्त देवाचो क्रिस्त देवाचो पूण हांकां देवाचें उतर दितना सांपावलो तांकां तशें संबोधीत करीजे तुमी अब्रामाच्या संततीच्यान आनी तुमी देवाचे बिरांतीन चलतल्यान कित्याक अब्राहम देव बिरांतीन चल्लो वय की न्ही कशें तांकां पळया एकवटांक पळयता इमिडिएटली तो जेजूचें नांव काडिना इमिडिएटली ताका जेजू सोबेन तो एकवटायना पयलें तांकां तो कितें म्हणटा तुमी म्हज्या भावान म्हणटा पळया भाव म्हूण लेखता उपरांत अब्रामाच्या संततीच्यान म्हणटा वय अब्रामा सोबेन तांकां एकवटायता आनी उपरांत देवाची पिरांत अब्रामाक आसल्या बरी देवाची भक्त अब्रामाक आसल्या बरी देवाची पिरांत आसलेल्या न्हू म्हणून कशें एक पळया न्ही की पॉलिशींग न्ही थोडे म्हणटा बरो पॉलिशी करता म्हणून पॉलिशींग न्ही कशें पळय तांची मोहनां तो हाळू करता ह्या मोहनां तांची कितें म्हणटा नाजूक करता कितें म्हळ्यार भावार्थाच्या वाटेन हागूर वय फील एट होम म्हणटा आमी इंग्लिशान फील एट होम म्हळ्यार एका सभेंत आमकां कितें बोगा जाय आमी परकी म्हणून बगोन वचूं आनी पिरकी म्हणून बगोन वचूं खंयच्या एका सभेंत मागण्याच्या जमतींत आमी परकी न्ही आमी पिरकी न्ही आमी कोण पवित्र आत्म्या वरवीं एकवटीत जाल्लीं जांकां देवाचो प्रेरक आत्मो चलोवन व्हरता ती देवाची आमी भुरगीं देवाची आमी भुरगीं जेजूची आमी भुरगीं देवाची भुरगीं जेजूची देवान आमकां रचला आमी ताच्या सारक्याची जेजून आमकां पोसला आमी ताका मोगाची देवान आमकां रचला आमी ताच्या सारक्याची जेजून आमकां पोसला आमी ताका मोगाची आमी भुरगीं देवाची आमी भुरगीं जेजूची आमी भुरगीं देवाची क्रिस्तांव म्हणून कोणी हांगा बसल्यान जाल्यार हांव क्रिस्तांव म्हणून कोणी ह्या हातूंत जमत्यांत आसा जाल्यार बोलपा आसल्या बरी आमी क्रिस्ताची म्हणून कोणी बसल्यान जाल्यार आमी देवाची भुरगीं विसरून काडलेली परजा पवित्र राष्ट्र रायाळ याजक वर्ग पयलीं काळोखांत आसलें आतां उजवाडा काडिल्लीं कित्याक ताजी उत्तीम कृत्या गजोवंक पळया न्ही आहा असलो एकवट असलो संबंध हांव वाट सत आनी जिवीत म्हळ्यार अशें जेजू तुका आनी म्हाका आमकां एकवटायता देखून हांगा पावल तांकां कितल्या जेवण बऱ्या रितीन हाळू करता पळया तुमी भावानो तुमी अब्रामाच्या संततीच्यानो तुमी देव बिरांतीन जियेतल्यानो आनी कितें म्हणा होबाच्या वेसो संदेश आमकां समोन देवान पाठयला हे धाडपाच्या वेसो संदेश आमी स्विकार करूंक शकता ये रे बसा रे ऐका रे थंड ढप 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 केल्यार बाच्या वेसो संदेश जायना हो बच्चों का संदेश होता है देखून बाच्या वेसो संदेश आमकांच म्हणून दिला खंय पळया न्ही गे पूण जेरुसलेमाचे निवासी आनी तांचे अधिकारी जेजूक वळखले नात आतां जेरुसलेमान नाका आमकां सोडून ह्या संवसाराचे निवासी संवसारांतले काले पुडारी जेजूक वळखनात निंगी वॉट ए पिटी इन द सिटी विदाउट नोईंग जीसस क्रायस्ट वय की न्ही जेजूक वळखनातलें कळलें लायफ थोडे हांव कितलें चिंतांक वता सुम्या तें तुका वळखलें जाल्यार जें कितें तुवें आमकां दिलां ती शांती तें समाधान तो संतोश तो मोग तो मायपास दिदाया माया काकळोत तें बरेंपण तें शांतपण तें एक भक्तीपण एक देवासपण निंगी खाली तें टोळ्ळू पोल्लू कांय ना संवसारी मनीस गाडी जा म्हळ्यार काय म्हणटात गाडवां म्हळ्यार कात्या बरी पूण जेजूक वळखल्या परत भरता हें पुराय भरता तो जिवितान जिविताची भरती
कुरपेची भरती, शांतीची भरती, मोगाची भरती, जन्म्याची भरती, उर्बेची भरती, कुरपेची भरती आणि खरी भरती, उजवाडाची भरती, हां पवित्र आत्म्याची भरती. होय जाणू आयली, तंतु कुरपा आयली, सकत आयली, बोळ आयले, शांती आयली, समाधान आहे, दया आयली, माया आयली, काकळूत आयली, खालतेपण आयले, बळेपण आयले, सदेपण आयले, मुनशापण आयले, देवासपण आयले, भक्तीपण आयले, बरेपण आयले, सर तरेचे पूण आयले भरती. हे पळय भरल्या वेळार तुमकां जड म्हण दिसता गे. बरोवन बरोवन तुमच्या बापान अर्थ तो मुखार वास. तशेंच हर एक साबत दिसा आमी वाचता ती प्रवाद्याची उतरां समजून घेनासतना पळय न्ही, हें गरजेचें. देखून प्रवाद्याची उतरां हर एक साबत दिता थंय सिनागोगांत ती धर्मशास्त्र ते वाचतले, परगट करतले, पूण तांकां समजनातलें. आतां आमकां जाल्यार म्हणजे न्ही, आतां पयलीं समजतलें. कितलीं वर्सां आमी बसून आयकलां, कांय समजलें बिलकूल समजून न्ही. पूण आतां आमकां देवाच्या उतर कितलें कोणी दितना जाल्यार वय की न्ही, हांव दिता या भाव दिता जाल्यार आमी अशें चीत दिवन आयकता. कित्याक कित्याक समजता? कित्याक जेजू तें आमी जिवीत जोडलां, सत आमकां उगड्यापण जालां. देखून आनीक चड चड आयकता, आनीक उणें जाता की चड जाता. सांबाळ सोडिल्ल्या बरी, तुजी प्राय सोडिल्ल्या बरी, वय तुजी जाणवाय सोडिल्ल्या बरी, वय की न्ही, सडत वता. देखून तूं जुआं बाप्तिस्तान ताणें वाडत वाडत वसाचें म्हळ्यार तुज्या म्हणजे आमच्या जिवितांत कोणें वाडत वाडत वसाचें? न्ही खंयच्या संवसारी मनशान, न्ही खंयच्या वडिलांनी, खंयच्या संस्थाच्या पदवेदारान. तुज्या म्हणजे आमच्या जिवितांत कोणें वाडत वाडत वसाचें? जेजून वाडत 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 वसाचें. जेजू मोग वाडत सडत वसाचें, ताची कृपा सडत वाडत वसाचें. देखून ह्या संवसारी मनशांक तें पळय आनीक लाभोंक ना, पडून पडल्यात, तांकां आयकोंक नाका. मागया बेगीन तांकां तें मेळोवन दी म्हणून. आनी ताका मरणाचें फर्माण दिवंक कसलेंच कारण तांकां मेळ्ळें ना. आतां हे न्ही गे, आतां एकलो तो आसा भाव, तो पयलें तो अक्रिस्तांव अनभवार्थी, पूण आज इतलो ब्रदर विश्वास म्हणलो तें नांव आसा. तुमकां तुमी होगडायलां हें दिरवें, हें दायज तुमी होगडायलां म्हणटा तो सिदा. आमी एका काळार होगडायलें, पूण आतां म्हाका तें लाभलां, मेळ्ळां. देखून हांवें तें कांतार जेजू तूं म्हजो वैज, जेजू तूं म्हजें दाय, जेजू तूं म्हजो वैज, जेजू तूं म्हजें दाय. अर्गां तुका स्तुती तुका, अर्गां तुका स्तुती तुका. आमी हें दायज आपणायलां आमी, वर्तें दायज, देरवें मोला अदीक देरवें. हाका खंयचें मोल बांदूंक कोणा वरी साध्य ना. संवसारी रितीन तुमी मोल बांदयता, पूण ह्या जिविताक जावं दी, ह्या सताक जावं दी, ह्या जेजू तुका लाभलेल्या त्या दायजाक कोणा वरी मोल बांदूंक साध्यच ना. देखून आमी म्हणटा वडवी काय ग्रेस्त काय म्हाका सखी त्या जाय सोमी म्हजें वर्तें दायज ताका. व्हडवी काय ग्रेस्त काय म्हाका सरकी त्या जाय सोमी म्हजें वर्तें दायज. वर्तें दायज दुसरें खंयचें ना जालें, हें दायज तुवें आपणायलां तर तुका कांयच उणें ना. जाल्यार ताका जिवेशी मारी जई म्हूण पिलाता लागीं ते मागी लागले. आज क्रिस्ताव विरोधी जायते आसात, ते वळखना देखून ताजे विरोधी. ताका वळखले जाल्यार तेय ताजे शिस्त जाते, पाटलावदार जाते. सभार विरोधी क्रिस्तांवां विरोधी आहात पळय, ते एक्चुअली धर्मा विरोधी. पूण ते क्रिस्ताक वळखले जाल्यार धर्मा विरोध आसून कोणी धर्मा विरोध आसल्यार तांचे विशयान काय, पूण क्रिस्ता विरोध कोणी आसल्यार ताका क्रिस्ताची वळख ना म्हणून अर्थ. धर्मा विरोधी कोण आसा, तांचो धर्म उंच, आमचो धर्म नीच म्हण तितलें जातात पळय मू. पूण जावं दी आमचो विवेकानंद जावं दी, विवेकानंद स्वामी जावं दी, या महात्मा गांधी जावं दी, या राधाकृष्णन जावं दी, सुमार जाण आसात व्हडले व्हडले आंबेडकर जावं दी. ते क्रिस्ता विरोधी न्ही, ते क्रिस्तांवां विरोधी नासले, पूण ते क्रिस्ता विरोधी न्ही, ते क्रिस्ताक लागशिल्ल्यान ताजो पाटलाव करतले. महात्मा गांधी सांगिल्लें आसा न्ही की क्रिस्तांवांक हांव वळखना पूण क्रिस्ताक हांव पळया न्ही. आज तुका आनी म्हाका आमकां वळखुचें, धर्म वळखुचें गरज न्ही. हर एकल्यान कोणाक वळखा जाय? क्रिस्ताक वळखा जाय.
आनी क्रिस्ताक वळखले कंडी जावन ताका कुर्सायतेना आसले ताका ते वळखोंक ना देखून ताका तांणी मरणाचें फर्मान दिलें आनी ताका कुर्सायलो जीवशी मारी म्हणून पिलाता लागीं मागी लागले अशें ताचे विशयान पवित्र पुस्तकांत कितें बरोवन आसा ते सक्कट ताका तांणी गंज जातस कुर्सा वयलो ताका तांणी देंवयलो. आतां तांणी कुर्सायल्ल्यान ती म्हणजे आतां तांचे ते सुखीदार म्हणूंक जायना कित्याक पवित्र पुस्तकांत ते पयलें तें जारी जायचें की नाका जारी जायचें जाल्यार देवान कोणाय मुखार तें जारी करीचें की नाका. साबार पिटी आमी म्हणटा न्ही वो जुदास वो पिलात वो म्हणून हाज्या पयलीं सांगलें तें परतांनी केल्लें न्ही सैतानान. देव सातांचे भितर सरून जुदासा भितर कोण आशिल्लो सैतान रिगिल्लो. एका घडये पेद्रू थंय कोण रिगिल्लो पूण ताका धांवडयलो आज्याक भितर रिगिल्लो कित्याक धांवडो नांगी म्हणून कित्याक म्हळ्यार ताज्या मारिफात तें जारी जावंक आसलेंत. नाजाल्यार कितें हे प्रवादी पराय कितें जाता आसलें पटकिरे जाता आसलें देवान धाडलेले देवान विसलेले ताजे प्रवादी कितें पटकिरे जाता. हर एक प्रवाद जारी जावचे खातीर तें गडजत आसलें. तें घडयल्या वरी आज आमकां जिवीत म्हणा तें घडोवंक नासलें जाल्यार जेजू तें तुका म्हाका आमकां जिवीत आसलें फातकांचे बॉक्सांनी आसते पळया न्ही गी थोडे फावटी आमी हांकां दुरसातांव पिला ताका आनी ताका दुरसातांव तांच्या मारिफात तें गडाशें केलें बापान वय की न्ही तें गडाशें केलें देखून जेजू कुर्सार मारलें देखून ताणें रगत वारयलें देखून तुका आनी म्हाका आमकां तरी आमी बापाक अर्कांदीचे बापा तुज्या पुताक ते कश्ट तुवें दिवं न्ही तांच्या मारिफात ते कश्ट ताका येवचे बरी कर न्ही तुवें आमकां सोडयलाय. हांकां दुसऱ्यान आमी कांय प्रयोजन ना पूण हांगा दाखोवन दिता पावलू तुमी पिलात लागीं ताका कितें जीवशी मारी जय म्हणून पिलात लागीं मागलें अशें पवित्र पुस्तकांत कितें बरोवन आसा तें सकट तांकां गंज जातस कुर्सा वयलो ताका तांणी देंवयलो आनी एक समाधीन दवरलो पूण देवान ताका मेल्ल्यांतलो जिवंत उठयलो. पयलें ताजें कितें म्हणटात हाजें पावलाचें पयलें कितें म्हणटात केंद्रबिंदू कोण आसलो सुरू करतना हांचे कडेन उलयतना भावानू आब्रामाच्या संततीनू देवबिरांतीन जेतेल्यान वय मू क्रमेन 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 तांकां तांचें कितें म्हणटात कॉन्सन्ट्रेशन कोणाचेर हाडटा तो कोणाचेर हाडटा आहा. तर आमी आमचे केंद्रबिंदू कोण जायचे जेजू जायचे न्ही आब्राम न्ही इजाक न्ही जाकोब न्ही इस्रायलच्यो कुळयो न्ही खंयचो प्रवादी एजेकेल जावं दी इजाया जावं दी. आतां इतलें सगळें जारी जाल्ल्या उपरांत तुजें आनी म्हजें आमचें केंद्रीकृता म्हणटा आमी केंद्र बिंदू कोण जायचे जेजू मात्र कशें हाडटा पळया ताका तुमी हें केलो आनी देंवयलो समाधीन दवरलो पूण देवान ताका मेल्ल्यांतलो जिवंत उठयलो. जेजूक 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 उरल्यांक ताणें रेफरन्स दिला चारित्रा हाडल्या बोंतोनी पूण आनी मुखार दवरला कोणाक जेजूक. देखून हर एका तुज्या वावरांत मुखार दवरचें कोणाक तुज्या शिकवण्यान मुखार दवरचें कोणाक तुज्या कांतारांत मुखार दवरचें कोणाक तुज्या मागण्यांत मुखार दवरचें कोणाक दुसरें खंयचेच वाट ना एकच दुसरें खंयचेंच सत ना एकच सत आनी तूं मात्र आसा तुका आनी म्हाका आमकां जिवीत राखण आसा बरोवन तुज्या मापान तें जोडूंक आनी ताचो सांगातन गालिलियांतावन जेरुसलेमाक आयिल्ल्यांनी साबार दीस पर्यंत ताका पळयलो. आतां कोणाक साक्ष दिता पळय न्ही जिवन जेजू साक्ष दितात जाल्लें पोरे 20 वर्सां वय पूण निमाणी उंच उबारला कोणाक जिवंत जेजूक जिवन जाल्ल्याक तांणी पळयला आनी तेच आतां आमचे परजेक ताचे विशयान साक्ष दितात. जिवन जेजू विशयांत आमी साक्ष दिता. आनी आतां ही बरी खबर आमी तुमकां हाडून आयल्या. खंयची बरी खबर जेजू जिवन जाल्ली बरी खबर जेजू जल्माली बरी खबर पळय मू जेजू कुर्सार उमकारतना बरी खबर गी न्ही ते ताणें त्याग करून सॅक्रिफायस करून समर्पीत जावन जिवन जाल्ल्या उपरांत बरी खबर वय मू सोडयला म्हणून तुका आनी म्हाका आमकां सैतानाच्या पासांतलें जेजून म्हाका निवारलें दुस्मानाच्या आई जाता जेजून म्हाका निवारलें ही बरी खबर ती सोडून तो जिवन जाला जैतेवन जाला म्हणली बरी खबर सोडोवच्या खातीर तो त्याग ताणें करीचें बलिदान ताणें भेटयचें आसलें म्हणलें जावं पुरो ती कितें म्हणटा सगळें ताणें विवारसलें पूण आतां बरी खबर कितें तें सगळें करन तो तुका आनी म्हाका आमकां ताजे थंय वडो लायकला म्हण जंय खंय आसा खंयसर हांव आसा थंयसर तुमी आसच्याक हांव येवन
देखून थंय कुर्साचेर तर रावं नाकात कुर्सार तुमकाळेले जेजू सवेन तुमकाळून रावं नाकात कित्याक आतां ताजें कितें थंय सगळें ताणें बलिदान पेटयलां आनी तुका आनी म्हाका आमकां खंयसर तो आसा थंयसर तुवें आनी हांवें आमी आसच्याक तो येतलो आनी तुका आनी म्हाका आमकां आपोवन व्हरतलो ही बरी खबर. आनी देवान आमच्या पुर्वजांक केल्ली ती बासवणी जेजूक मेल्ल्यांतलो जिवंत उठोवन आपले संतती खातीर म्हणजे आमचे खातीर पूर्ण केली. जशें बरोवन आसा दुसऱ्या किर्तनान, तूं म्हजो पूत, आयच्या दिसा हांवें तुका जनीत केला. ताका जनीत केला मात्र न्ही ताचे मारिपात तुका आनी म्हाका आमकां एक नवो जल्म जडूंक नवें जिवीत जडूंक ससनाच्या जिवितांत भागीदार जावंक वाट उक्ती जाल्या. ती वाट आमकां आज दाखोवन दिल्या. ती वाट जावन आसा जेजू मात्र न्ही ती वाट केदाळा काल चल्ल्यार पावना ताजें उतार सत म्हूण मानून घेवन त्या वाटेन आमकां चलोवंक आसा. आनी तें उतार सत म्हूण मानून घेवन आसतना चलोवन ताच्या फाटला वचून चलतना ताजें जिवीत बसयलें तें जिवीत तुजें आनी म्हजें आमचें जाता. ह्या संवसारांत मात्र न्ही ससनाच्या जिवितांत ती ताजे सवय आमी भागीदार जाता. देखून हें ससत मानून घेवया ताजो फाटलाव करून तीच वाट आमी धरया आनी त्या ससनाच्या जिवितांत ताजे सवय आमी जैतेवन जावन एक दीस ससनाच्या जिवितांत भागीदार जावन जियेतल्या म्हणल्यार बरो स्वभावात पातेनी विश्वास दवरून जिवंक कृपा मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमीन. हांव येयलां तुमकां जिवीत मेळ्ळो म्हणून बरोवन उमतोवच्या मापान तें मेळ्ळो म्हणून म्हणटा जेजू. मोगाच्या दैजी वर्ल्ड TV विक्षकांनो तुमकां सर्वांक फादर जेरिसो प्रणाम. हांव तुमकां सर्वांक एक बरी खबर हाडून आयलां. ह्या एप्रिलाच्या पयल्या तारखेतावन सकाळीं 6:30 वरांतावन 7:30 वरां पर्यंत सदांय जिविताची झर वाळटली. तशेंच हर एक आयतारा सकाळीं 9 वरांतावन 10 वरां पर्यंत मेसाचें बलिदान तशेंच वाचपाचो नियाळ तुमकां आयकोंक मेळटलो. आमी सकयल संतोश पावया देवाक अर्गां दिवया जिवंत जेजू ते आमचो भावार्थ वाडया आनी सडया. तुमकां सर्वांक देवाचें बेसांव. जीविताची झर दिता जीविताची झर जीविताची झर जीविताची